नमस्कार, हांव राजदीप नायक, एक नाट्य कलाकार. आयज 17 जुलय, आयज एकादस, सगळे एकादशीची परबी. पूण आयज तो दीस ज्या दिसा आमच्या आवयचेर कला अकादमीचेर एक मोठें संकट आयिल्लें, ताजो ओपन एअर ऑडिटोरियम पडिल्लो आनी ताका आयज 1 वर्स जालां. पूण ह्या 1 वर्सान आमच्या सरकारान कला अकादमी खातीर आनी कले खातीर कितें केलां काय? हो स्लॅब जो पडलेलो ताची याद करून दिवपा खातीर आमी कलाकार आयज सगळे मेळटा. सगळ्या फिल्डातले कलाकार, नाटक, डान्स, कीर्तन, सगळ्या फिल्डातले आयज बरोबर 6 वरांचेर कला अकादमीच्या गेटीचेर इतलीच याद करपा खातीर की आमची आवय थंय पडून दुयेंत पडल्या आनी ताजी तुमी देखरेख करिना. त्या खातीर आमी सगळे तिचे पूत, जाका आपली कला अकादमी आवय कशी दिसता, ते आमी सगळे जमपाचे आसा. एक सांस्कृतिक कार्यक्रम करपा खातीर फक्त अर्द वराचो 6 ते 6:30 मेरेन 6 वरांचेर हो सुरू जातलो कार्यक्रम आनी 6:30 वरांचेर सोंपतलो. ह्या कला अकादमी खातीर एक दीस आमी एकादशीचो काडुया. ती याद करून सरकाराक दिवया की आमची कला अकादमी बरी ना आनी ताजे पूत अजून मेरेन जिते आसा, तिका साल्वार करपा खातीर. पूण सरकाराची ड्युटी आसा ती सारकी करपाची. ती याद करपा खातीर आमी आयज कला अकादमी कडेन मेळुया 6 वरांचेर, 6 ते 6:30 वरांचेर. तुमकां माय मोगाचें आपोवणें.